इरिगेशनांतल्यान उदक खूब मोठ्या प्रमाणात आमी दिवपाक तयार आहात. बट ते जर फुकट तुमकां दिलें न्ही रे जाल्यार तेजी किंमत ना. हांव खरेंच सांगता, कित्याक किंमत ना म्हणून सांगता तें आयका. आमी नळाचें उदक 16 क्युबिक मिटर फुकट दिवपाक सुरवात केली. आज गोंयांत 40% लोक फुकट उदक पिता, बील फारीक करिना. आजकाल जागा हात वयर करा, कोण कोण बील फारीक करिना. की झिरो बील कोणा कोणाक येता हात वयर करा. विचारताक सुद्दां कारण फारीक करचें पडना. पण एक गजाल सांगता हांव, झिरो बील येवन सुद्दां आमच्या उदकाक म्हणजे आमकां जो उदकाचो रेविन्यू येतालो तितून आनीक 25 कोटी रुपया चड येवपाक लागल्या. लोकांनी आतां बील येतलें म्हणून उदीक इल्लें कमी वापरपाक सुरू केलां. म्हणजे आमी उदक सेवूय करपाक लागल्या. म्हणजे फ्री दिता आसतना आमी तो जेन्ना विचार केलो 16 क्युबिकाच्या वयर वचत जाल्यार वांगडाच तुमकां 150 रुपया बील येतलें. म्हणल्या उपरांत लोकांक झिरो बील येता म्हणून लोकांनी उदक सुद्दां कमी वापरपाक सुरवात केल्ली आसा. आयच्या घडीक आमी त्या इरिगेशनान सगळ्या जाणांक आमी उदक दिवपाची आमची तयारी आसा. आमी जितक्या जाणांक तुमकां उदक जाय, म्हाका दिसता केपी हांगासर आसा, ताका तुमी डिमांड तुमचो सांगचो तुमकां कितलें उदक जाय आनी मिनिमम पयशे आमकां फारीक करचे. आमकां मॅक्झिमम पयशे नाका, मिनिमम पयशे इतक्याच खातीर करचे कारण तुमकांय तेजी किंमत कळपाक जाय. कारण आमी आतां तुमकां उदक पिवपाक दिता तेजी किंमत कोणाक खबर आहा? नळाचें उदक तुमच्या घरांत येता, तुमकां तें उदक तुमकां कशें पडटा आनी आमकां कशें पडटा हें कोणाक खबर आहा म्हाका सांगचें. कोण सांगू शकता? Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.